गोंयान उटंगराचो पावस पडत आशिल्ल्यान दिवचले भायली पेठ हांगा 2 पोळणी घरां कोसळ्ळी। 2 घरांची एक कॉमन वणत आशिल्ल्यान दोनय घरांचे लुकसाण जाले। बरे म्हण बरे कोणाक दुखापत जाली ना। पळयात पुराय बातमी। या पावसान दिवचले घर कोसळपाची ही दुसरी घडणूक। हालींच ह्या वाठारान अशे तरेच्यो घडणुको घडल्यो। दुसरे खेपे पोरन्या घराचो हॉल कोसळ्ळो। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण हे घडणुकेन कोणाकूच लुकसाण जावंक ना। थळावो नगरसेवक अनिकेत चणेकारान पुराय म्हायती दिवन सरकारान तांकां मजत करपाचे मागले। सकाळी 7:30 शॉप उगडूंक आयलो न्हय तेन्ना पळयल्यार हे पडलेले आहा खंयचे सायडीक। हे आमचें मेन घर आदलें आनी आमी रावता थंय मोरायज प्लाझा तातूंत। आनी हांगा आमी शॉप आतां 20 वर्सां जालीं चलयताले। शॉप चालू हय शॉप चालू आसलें। हांव सकाळी 7:30 जेन्ना ओपन तेन्ना हे पळयल्यार पडला ते रातचे एकाक पडला म्हणून हे सांगूंक लागले आमकां। म्हणजे आवाज आयला पळोवंक ना कोणें न्हय भायर म्हणून हांव मागीर आयलो आनी पळयलें। मागीर हांवें सोमतो हांकां इन्फॉर्म केलो। न्ही कितक्या घरान डॅमेज जाला हे आतां मेन घर कितें तांचे 30 वर्सां बंद आसले हे सायडीचे आनी ताची वणट बी भितलली ते येवन ते पायत नासतना ताका लॉक आसले। ती वणट भिजून ती वणट जर फुडल्यान पडलेली जाल्यार ताचेच हे फुडले डॅमेज जातले आसले। ती ताच्या माळी ही वणट माळयेर पडली ताच्या आनी ती मातयेचो लोड आमच्या भिंतीर आयलो। म्हणजे दोगांची भिंत हे सायडीची ती भिंत पडून हे सगळे म्हाजे भितर आयले। काल राती जवळपास 1:30 सुमार खंय भायली पेठ हांगातली एक कापडी म्हणून एक फॅमिली आसा। खूब पयलींचें घर जवळ जवळ 80-90 वर्सां पयलींचें तेजे पेक्षा सुबेज म्हणूं येता। सो कॉमन भिंत आसल्या कारणान एक भिंत पडली आनी कॉमन भिंत आसल्या कारणान तेजे फुडें फुडली भिंत पडली। त्या परतो मागीर तिसरो जो पेडणेकार आसा म्हणजे म्हाज्या फाटल्यान आसा तेंची परती भिंतीक हे जाली भिंत पडली। सो पावसूय खूब पडल्या कारणान अशें लुकसाण जाल्लें आसा। हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन जावं कन्सर्न जे डिपार्टमेंट आहा तांच्या कडेन की तांकां कितें तरी मदत करची एज पर जे सर्वे करून तांकां जाता तितले बेनिफीट दिवचे। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार।